नमस्कार, कारवार न्यूज़ा तुमका स्वागत करता। टेक्निकल समस्येन गोवा आणि कारवारमधी समुद्रात इंजिन बंद जावन आशिल्ली भारत सरकाराली संशोधन नौका भारतीय कोस्टगार्ड पंगडान रक्षण केली। संशोधन नौकाचेर 28 कर्मचारी आणि 8 विज्ञानी आशिल्ले। इंजिन बंद जाल्ल्यान ही नौका समुद्रात तुफानात शिरकेल्ली। कोस्टगार्ड पंगडान तेमगेले रक्षण केले। कारवार तालुक्याच्या हणकोण हेस्कॉम सबस्टेशनात कर्तव्यकर्ते आशिल्ले मकेरीचे सुनील नायक हेमी जुलै 1 तारखेक विद्युत स्पर्श जावन सुमार 40% जळिले। तेमकां इलाजासाठी कर्नाटक राज्य KPTCL कॉन्ट्रॅक्टर वर्कर्स संघटनेचे राज्याध्यक्ष लीलासागर MS हेमी 5000 रुपयेचे चेक दिले। हणकोण सबस्टेशनात काम करतना सुनील नायक हेमी विद्युत स्पर्श जावन जळिले। तेमी अजूनही हॉस्पिटलात इलाज घेते आसात। तेमकां मेळ्ळें तेमगेले आरोग्या बद्दल विचारिले। लीलासागर MS हेमी 5000 रुपयेचे चेक दिवन तेमकां मदत केले। ಕೇವಲ 10,000 ರೂಪಾಯಿಗಳನ್ನು ಪರಿಹಾರ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ। ಮತ್ತು ಹಾಗೆ ಆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ಏಯರ್ ಒಂದು 10,000 ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಿದ್ದಾರಂತೆ। ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಯಾರು ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಆಗ್ಬೋದು, ಮತ್ತು SC ಆಗ್ಬೋದು, ಚೀಫ್ ಆದರೂ ಯಾರು ಬಂದಿಲ್ಲ, ಅವ್ರು ಇದಕ್ಕೆ ಯಾರೂ ಸ್ಪಂದಿಸಿಲ್ಲ। ಅವ್ರು ಇವತ್ತೊಂದು ಕಾರವಾರ ಒಂದು ಸರ್ಕಾರಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಚಿಕಿತ್ಸೆ ತೊಗೊಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ। ಇವರಿಗೆ ಹೆಚ್ಚಿನಾಗಿ ಏನು ಹೇಳ್ತೀವಿ ಅಂತಂದರೆ, ನಮ್ಮ ಸಾರ್ವಜನಿಕ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಮಿಕರಿಗೆ ಏನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಇವ್ರಿಗಾಗಿರೋ ಥರ ನಮ್ಗೆ ಆಗೋದು ಬೇಡ, ದಯವಿಟ್ಟು उडपी आशिल्ल्या खासगी पॅरामेडिकल कॉलेजाच्या हॉस्टेलात हिंदू विद्यार्थिनीलो वॉशरूमाचो व्हिडिओ करून सोशल मिडियात व्हायरल केल्ल्या दुसरे धर्माच्या विद्यार्थिनी विरुद्ध कठीण क्रम घेवंक जाय म्हूण मागणी करून BJP महिला मोर्चा वतीन जिल्हाधिकारीक अर्ज दिले। पॅरामेडिकल कॉलेजाच्या हॉस्टेलात वॉशरूमात कॅमेरा लिपोवन दवरून हिंदू विद्यार्थिनीलो व्हिडिओ सोशल मिडियात व्हायरल करचे नीच कृत्य केल्ले अलग धर्माच्या विद्यार्थिनी विरुद्ध कठीण क्रम घेवंक जाय, नाजाल्यार फुडच्या दिसाक जिल्ह्यात व्हड प्रमाणात स्ट्रायक करतले अशें दिल्ल्या अर्जेचेर बरयला। BJP ग्रामीण आणि शहर महिला कार्यकर्ता ह्या वेळाचेर हजर आशिल्ले। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केल्ले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्या ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया। नरसिंहा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाच्या पेशंट खूप वाढू लागला। त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल। अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा। अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार। विद्युत शॉर्ट सर्किट जावन गोट्याक उजो लागलो आणि 7 गरवा सजीव दहन जाली। मुंडगोड तालुक्याच्या हळूर हांगा गरवाभांच्या गोट्यात रात्रीन उजवाड दवरूक विद्युत संपर्क दिवन बल्ब पेटोवन दवरिलो, जाल्यार बुधवार रात्रीन अकस्मात शॉर्ट सर्किट जावन गोट्याक उजो लागलो आणि गोट्यात बांदील आशिल्ली 7 गरवा सजीव दहन जाली। सदाशिवगड रामनगर राज्य महामार्ग दोनापा लागी कोसळते आसा, तेजेन वाहन संचाराक हो रस्तो बंद जावची शक्यता जास्त आसा। जोयडा तालुक्याच्या दोनापा लागी राज्य महामार्ग गेल्ल्या 3 वर्सांच्यान कोसळते आसा। रस्त्या बाजून पिचिंग बंदूक सुमार 27 लाख रुपये आतापर्यंत खर्च केला, जाल्यार बी हांगा माती कोसळची बंद जालना। पावसाळो सुरू झाल्यानंतर कमी प्रमाणात माती पडताली, पण बुधवाराक जास्त प्रमाणात हो रस्तो कोसळटे आसा आणि जास्त कोसळल्यार हो मार्ग बंद जावन कारवार जोयडा संपर्क तुटची शक्यता जास्त आसा।
सद्याक सतत पावस पडत आसा. काही भागात पावसा उदकांत शेत होऊन गेले. पावसा उदकाचे नाशिले शेताक आतां रानाचे जनावर खावू लागलात. हळयाळ तालुक्याच्या भद्रावती ग्रामात सद्याक एक हत्ती कोबाच उशेलात येवन कोबू खावचो पळोवंक मेळ्ळो. शेतकार पावसा लागून आपले घर रक्षण करच्या गडबडीत आशिल्ल्या संदर्भात हत्तीन गपचूप कोबा उशेला वचून कोबू खायले. फटाकी लावन हत्तीक धांवडेचे प्रयत्न केले जाल्यार बी ग्रामस्थाक हो हत्ती किंमत दिनासतना आरामात कोबू खातीर रावलो. बम्मा करना लगता क्या बे आला बे ए गुंडे के वहाँ थाम रे मैं लाऊं के तो थाम रे करंट लागलं नाही करंट क्या लागतं चहा चला ती कोणी जावा चुकून जावा चला आणि करण्याला मारवा जोयडा तालुक्यात कानेरी न्हंय बंद होतीत आशिल्ल्यान ह्या भागाचे रस्ते बंद जालात. तेजेन अनारोग्यान आशिल्ल्या एक व्यक्तीक रॅप्ट बोट मार्फत रस्तो पार करून हॉस्पिटलात व्हरून दाखल केले. जोयडा कातेली ग्रामपंचायती भागात कानेरी न्हंय बंद होता. हांचे वासी माबळू नारायण गौडा हेमी हृदयाघात जावन अनारोग्य जाल्ल्यान तेमकां हॉस्पिटलात व्हरचे खातीर रॅप्ट बोटीची मदत घेवची पडली. रस्त्या वयल्यान उदक होतेत आशिल्ल्यान ह्या भागात ॲम्ब्युलन्स किंवा इतर वाहन व्हरचे बी शक्य नाशिल्ले. तेजेन तेमकां रॅप्ट बोट मार्फत रस्त्याच्या उदकांतल्यान पार करून नंतर ॲम्ब्युलन्स मार्फत हॉस्पिटलात व्हरून दाखल केले. आपल्या घराभोवतण बागात फुलां झाडां शोभे झाडां लावन वातावरण सुंदर दवरचे जास्त लोकांक आवडटा. पण आवडची झाडां मेळनात किंवा कसली झाडां नाटची हेजे बद्दल म्हायती उरना जाल्यार आतां बेजार ना. कारवारात तुमकां जाय तसली झाडां कमी दरांत मेळचो जागो आसा. तो म्हणल्यार शिरवाड डंपिंग यार्डा लागीं नागनाथ फार्म एंड नर्सरी. कारवार तालुक्याच्या शिरवाड केईबी ग्रिडा लागीं डंपिंग यार्डा फुडें नागनाथ फार्म एंड नर्सरी आसा. हांगा 300 पेक्षा जास्त जातीची फुलां झाडां शोभे झाडां फळाची झाडां अशे विविध झाडां हांगा मेळटात. ते बी कमी दरांत. कारवारात दुसऱ्या जिल्ल्याच्यान दुसऱ्या राज्याच्यान झाडां विकूंक येतात आनी हांगा जास्त दरान विकतात. पण नागनाथ नर्सरीत कमी म्हणल्यार बाजारात 150 रुपयेक विकच्या झाडाक हांगा 100 रुपये मातर अशे सुमार 30% डिस्काउंट दरात हांगा जाय तसली झाडां मेळटात. तुमकां आवडची झाडां खरेदी करूंक भेट दिया नागनाथ फार्म एंड नर्सरी नियर केईबी ग्रीड अपोजिट डंपिंग यार्ड शिरवाड कारवार. कॉन्टॅक्ट नंबर 9148007800 तशेंच 9108595860. आयज इतलोच न्यूज. मुखार न्यूजा खातीर पळयते रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं.
कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.